सुरवातीक गायन करुया नंबर H5. Iat pavartiano Santos borit kalsan vegi iat belia sharam Raians bordevianzo Supulla paloksala Iat namaskar korat Iat namaskar korat Iat namaskar korat somyak बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावेन Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसून तुमचे सवे आसो. मोगाड भाव भयणीनो आप परगटणेचे परबे उपरांत जेजून आपणाकूच उक्तो केला आमी आमच्या जिवितांत आमकांच वळखूंक आनी आमचीच सोद करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो मारता आनी सोद करूंक जेजूचेर आमी नदर मारूंक जाय आनी जेजूची नदर आमचे भितरले जिवीत उक्तें करता तर हेंच नितळ निर्मळ करूंक आमच्या जिविताच्यो असक्ताय ओळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी दूख धरून म्हणया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या बसत भाग्यवान सदांत सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बापा तुजे मोहिमेचो प्रकाश आमच्या काळजांनी फांकय ह्या उजवाडान संवसाराच्या काळोखांतली चलून सासणीक उजवाडाच्या आमच्या माय देसांत आमी पावशें कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवान जुवांवाची पयले चिटीवेलें वाचो. प्रितीच्यानू कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचे मेळटाच कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटा आनी ताका मानता तें आमी कोत्ता. ही तर ताची आज्ञा ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावार दवरचो
आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. तो आमचे सोवें जियेता म्हूण ही गुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, कोणाचोय संदेश मानून घेवं नाकात, पूण ते संदेश देवा कडचे येतात जाल्यार कोसाक लावन पळयात. कारण जायते फुटकिरे प्रवादी संवसारांत आयलोले आसात. देवाचो संदेश हे कुणे वरवीं ओळखून घेयात. जो कोण जेजू क्रिस्त मनसोबांत आयला म्हूण मानून घेता तो देवाचो संदेश घेवन येता. आनी जो कोण जेजू असो मानून घेना तो देवाचो संदेश हाडिना. हाचो संदेश क्रिस्त विरोधीचो, जो येवचो आसलो म्हूण तुमी आयकलां आनी खरेंच म्हणल्यार आतां लेगून तो आयलोलो आसा. सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी देवाची आनी ताचेर तुमी जोयत वेला. कारण जो तुमचे सोवें आसा तो संवसारांत आसा ताचे परस अदीक बलिश्ट. ते जाल्यार संवसारांतले. देखून संवसाराची भास ते उलयतात आनी संवसार तांचें आयकतात. पूण आमी देवाचे आनी जो कोण देवाक वळखता तो आमचें आयकून घेता. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां कान दिना. हाचेच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फुटकिरो तो आमकां कळटा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. सगळीं म्हणुया, राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. सर्वेस्पराच्यो निर्णय हांव परगट्टलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत. हांवें तुका आयच्या दिसा जोडून दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे आदीन करतलो. जबाब, राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. आतां राजानो समजून घेयात. संवसाराच्या राजकारभाऱ्यानो चोत्रायेन चलात. सर्वेस्पराची सेवा करात. ताचें बें दवरात आनी तोरतोरून ताच्या पांयां पडात. जबाब, राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसून तुमचे सवे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. गालिल्याच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. हे लग्नाक जेजूकूय ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन जुवावान कोयदी केलो. तें आयकल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी नाजारेत सोडून जेबिलोन आनी नेफ्ताल्याच्या शिमेर दर्या देगेर आसत्या काफेरनांवांत ताणें ठिकाण केलें. इजायास प्रभाद्यान आदींच सांगलोलें ते हे परी पाळोन येवंक जाय आसलें.
जाबुलोनाच्या आनी नेफ्तालीचो गांव दर्या देगेन वेता मार्गार जॉर्दाना पेले थोडी राष्ट्रांची गालिल्या काडोखांत आसलेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड देखलो. मन्नांची सावळी पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक एक उजवाड उदेलो. तो दीस तावन जेजू अशें म्हणून प्रवचन करूंक लागलो, जिवीत बदलात कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. जेजू आख्ख्या गालिल्याक भोंवतणी वचून तांच्या देवस्थानांनी शिकयतालो, स्वर्गाराज्याचें शुभ वर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिणसाचो रोग बरो करतालो. ताचें नांव आख्खे सिरियेक गाजलें आनी सोमेस्त वायटाकारांक सोबार जिणसाचो रोग आनी दुखीची पिडा आसलेल्यांक, देंवचार बशिल्ल्यांक, मरूंक जालोल्यांक आनी आरेन पडलेल्यांक ताचे सरशी हाडली आनी तो तांकां बरी करतालो. गालिल्याच्या देकापोलीस, जेरुजाल्या, जुदेया आनी जॉर्दान पेले तोडी तावन येवन लोकांच्यो व्हड उरपोंजी ताचे फाटल्यान बेताल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड भाव भयणीनो, मायकल आंजेलो हो एक फामाद कांतोवपी चित्रकार. एक पावटी आंज बोडवो कांतोवल्या उपरांत तो असो म्हणूंक लागलो, हांवें हे आंज बडव्याक बंडखणींतलो भायर काडला. तो आंज बडवो कोणाक दिसनासलो, पूण मायकल आंजेलोक ते फातराच्या कुडक्यान दिश्टी पडलो आनी ताणें ताका कांतोवन थंयसरलो भायर काडलो आनी तो म्हणूंक लागलो, बंडखणींतलो हांवें ताका भायर काडलो. दर एक मनशाक जेजू बंडखणींतलो भायर काडटा. जेजूची नदर ताचेर जेन्ना पडटा मनशाचेर, तो ताका पवित्र कसो पळयता, एक आत्मीकताय पळयता, जे कितें ताचे कडेन तांक आसा तें पळयता आनी ताका तो भायर काडटा. आनी ताचेच खातीर आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा, जेजू अशें म्हणून प्रवचन करूंक लागता म्हणटा. जेन्ना तो परगटणी करता, सुरवात करता, ही उतरां ताची, जिवीत बदलात कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. आनी जो कोण जेजू कडेन येता तो जिवीत बदलता, तो एक नवो मनीस जाता. आनी हेंच आमंत्रण जेजू दर एक मनशाक दिता, यो आनी पळय म्हणटा, आपणा सरशी यो. आनी जो कोण मनीस येता, पळयता, तो जेजूक पळयना पूण जेजू ताका पळयता. सादलो पाप साहेब बेनेदिक्ट तशें म्हणटालो, तूं जेन्ना येता तेन्ना जेजू तुका पळयता हें मनान दवर म्हणटा. आनी ही पवित्रताय तुजे भितर पळयता आनी तुका तो कांतयता आनी एक नवो मनीस करता. आयज जेजूच्या परगटणे उपरांत आमी परब समोरमल्या ती, तेच्या उपरांत आमकां उगडास करता की जेजू आपणाकूच परगडटा आनी आमचें जिवीत नवें करूंक तो सोदता. आमच्या जिवितान एक पवित्रताय तो पळोवंक सोदता. आमच्या जिवितान कितें तांक आसा तें तो पळोवंक सोदता. आनी हेंच कितें आमी आमचें जिवीत ताका कांतोवंक दिवंक जाय. वी हॅव टू अलाव आवर सेल्फ. आनी आमचें जिवीत जेन्ना आमी ताचे कडेन दिता तेन्ना हें जिवीत बदलूंक पावता. तर आयज हेच मिसाचे भेटेंत आमी मागुया, आमचें जिवीत ताच्या आदीन करुया, तो आमकां पळयता म्हूण समजुया आनी हे वरवीं आमच्या जिवितान हें नवें कातयलेलें जिवीत आमकां मेळो म्हूण हे मिसा भेटेन मागुया. गायन घेवया नंबर C2, पेज 28. आमची पोळे वर्धाना
Niskolom hozda karos, dojal bapa, mój mokan, tańczy vorwijam kapos, dojal bapa, mój mokan, tańczy vorwijam kapos. म्हज्या बाबा म्हणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां व्हरती देणी आमी तुजे कडची घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे ही सभे आसून तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. खंय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर काडी आनी सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सडवणीचे सासणीक येवजण उक्ते केले आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलो. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco, sorvespor tu, sorgani संसार borlatiucia voibovan, un sorgi tu casoi soi, Sorvespora cenavi, ietata cazon, un sorgi tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोम्या संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवताले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तुजो पती बागेवन जुजे, बागेवन धर्म दोता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून आमच्या जिविताची आमी नवसरणी करूंक आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें तुजें नांव नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता हांव, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसून तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी जी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी घेतना गायन करुया. नंबर D38, पेज 68. Sumia Jezu येतो ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. सुम्या जेजू येतो ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांक तुजें येवजण जाले, आमचे मोदें बिराड करचें. सुम्या जेजू येतो ये,
आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. मनशा सोयबान खाल तो जालोय, चाकरा रुपान दिश्टी पडलोय. भाव भयण तुजी आमी सोगली, धीरान आयल्या तुजे सोरशी. सोम्या जेजू ये तूं ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, जेजूचे कुडी रोगताच्या जेवणाच्या बोडान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कोर म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून, तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया नंबर H6, पेज 109. तुका तोरून धाकटुल्या, सोगली प्रीतूम ना पावल्या. आंकवार कुसव्यांत तूं लिपलोय, भुरग्या रोपण्यांत आवलोलोय. जेजू बाळका प्रीतीच्या, मोगाळिष्टा भुरग्याच्या. खालत्या वांगड्या दुबळ्याच्या, राजा सोगळ्या काळजाच्या.